नमस्ते. पीटर डॉमिनिक आफोन्स, गिरी सांगोळडा. आम्ही आता गिरी सांगोळडाच्या शेतकाऱ्यांच्या शेताशीन आसा आनी तांच्या शेतांचेर नदर मारीत जाल्यार ती सगळीं कुसोन पाड जाल्यान आनी ती जाल्यान उदकाची तोंय. आतां हें वर्साच्या वर्साच जातात, हेच पावटी न्हय. आतां हेचें कारण कितें जावपाक? कशी मेरेक पयशे जाल्यार सगळीं शेतां लोक माट फिलींग कोत्तात आनी सरकार तेजेर कांय दखल घेयना ना म्हणून कांय कारवारी करिना. दुसरे सुवातेर हांगासर हे व्हाव आसात. हे व्हाव कोण उस्तिनान आनी उदक सगळें सारकें सकयल वचना. आतां हे व्हाव थोडे व्हाव हांगासर बिल्डरांनी एनक्रोच केल्ले आसात. 3 मिटरांचे व्हाव 2 मिटर जाल्यात, 2 मिटरांचो 1 मिटर जाला आनी थोडे व्हाव दिश्टीत पडनात. तशींच हांगासर जायतीं तोंय आहात. ती तोंय कोण नितळ करिना. जण एकलो म्हणटा आपणाची जबाबदारी न्हू म्हणून आमच्या कडेन थोडे म्हणटात पयशे नान करपाक. आतां आमचे सरकारा लागीं एक हें आसा की तेणीन सांगलां सरकाराक कॉम्पन्सेशन दितलेत म्हणून. आतां हें सरकारान कॉम्पन्सेशन कशें दितले ते आमकां खबर ना, पूण हांव सरकाराक सांगूंक सोदतां ह्या व्हिडियो वरवीं की एक धाकटो रोयतलोय जाल्यार उणेंशे 15 ते 30 हजार लागतात आनी तेका खर्च आसा म्हटल्यार जोत घालूंक जाय, सारें मारूंक जाय, बीं घालूंक जाय, कामेऱ्यां लावन तें न्होणोंक जाय आनी वर्सभर शेतकाऱ्याचे थंयसर कश्ट आसात. आतां सरकारान तांकां हें कॉम्पन्सेशन बेगीचे बेगीन दिवचें 100% आनी हें कॉम्पन्सेशन फुडें व्हरचें न्हू, फेस्ताच्या टायमार दिवपाचें. आतां दीस जाल्यार शेतकाऱ्यांक हें कॉम्पन्सेशन तेंच्यान रोव हाडून थंयसर लावंक जाता आनी कितें सुबेज पीक उपतन करूंक जाता. पूण मागता सरकारा लागीं सरकारांनी तांकां 100% कॉम्पन्सेशन दिवचें आनी बेगीनच दिवचें. देव बरें करूं.